केपेंचो आमदार एल्टन डिकॉस्टान तीन लिनियर प्रोजेक्ट आनी ह्या प्रकल्पा आड शांततायेचें निदर्शनां करपी लोकांचेर घातिल्ल्या केशी आड घातिल्लो प्रस्ताव मानून घेतिल्ल्या खातीर खोस उक्तायली. तशेंच ह्या प्रस्तावाक विधानसभेन आमदारांनी तेंको दिवचो अशी मागणी लेगीत तांणी ह्या वेळार केल्या. सगल्यांक तुमकां नमस्कार. हांवें प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हें लिस्ट केल्लें आनी तें मुगेलें ऑन 15th of July हें लिस्ट जालां. So on three linear projects जे आमकां गोंयकारांक नाकाय ते. सो हांव सीएमा कडेन मागता की हें लिस्ट करून तेजेर डिस्कशन येता तेन्ना हेजेर डिस्कशन जावचें आनी आमगेले हे तिनूय लिनियर प्रोजेक्ट्स आहा ते स्क्रॅप जावचे आनी जे आमगे एक्टिविस्ट हेंचेर जे अत्याचार जाला, तेंचेर केसीस रजिस्टर केल्या, ह्यो फाटीं काडच्यो. आनी हितूंक म्हाका सगळे मे कलिग्सांनी, आमगेल्या बाकीच्या आमदारान, सीएमान, आख्या सगळ्या कलिग्सान, 40 39नांनी म्हाका सपोर्ट करचो आनी हे स्क्रॅप करचें म्हूण मागून तुमकडे देव बरें करूं म्हणटा.